आज आम्ही इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान सांगे कलेक्टरेट इमारतीची परिस्थिती कितें आसा ही तुमच्या मुखार हाडिल्ली। लायटीच्यो वायरी घाल्लो स्टँड कोसळपाच्या धडेर आसा, तशेंच इमारतीन उदक लीक जाता आनी नगरपालिका ताचेर कांयच एक्शन घेना अशी कागाळ लोक तशेंच कावन्सिलर मेशू डिकोस्ता हांणी केल्ली। मात ही बातमी आमी केल्या उपरांत ताचो इफेक्ट दुसरेच दिसा आमकां दिसून येता, जंय लायटीच्यो वायरी आशिल्लो स्टँड दुरुस्त करपाचें काम ताबडतोब सुरू जाला। त्या खातीर कावन्सिलर मेशू डिकोस्ता हांणी इन गोवाचे तशेंच नगरपालिकेच्या चीफ ऑफिसरांचे उपकार मानल्यात। मात उदक गळता ताचें कितें तें आजून स्पश्ट जाल्लें ना। नगरपालिकेच्या चेअरपर्सनान मिडिया कडेन तशेंच लोकांच्यो कागाळी लेगीत आयकपाक टाळ्ळें। उदक गळटा ताचेरूय कितें तरी बेगीन उपाय काडचो तशेंच ही इमारत निवळ करपाचेरूय नगरपालिकेन भर दिवचो म्हण लोकांनी मागलां। म्युनिसिपालिटीचे जे लोक आसा पळय न्हू तेंगे सरपंच कोण आसा पळय ती हें करना इतले कित्याक निवळ करतात वयता आमी सगळें निवळ करतात ते हें सारकें केलें म्हणटात पूण तेजो आतां वचून पडलें तो कोणी सारको निवळ करपाचो आमी निवळ करतात। चेअरपर्सन मेळिल्ले तुमी सांगपाक गेल्ले ती कितें सांगपाक गेली म्हळ्यार ती उलोवपाक रावूंकूच ना गेली सांगपाक जालें मॅडम मातशें एक 8-8 दिसान तरी हांगा निवळ करात। आतां आमचे कडेन रेंट कितें करून घेतात तर नाजाल्यार आमकां रेंट सोडात जे म्युनिसिपालिटी तुमकां रेंट घेता न्हू ते रेंट सोडात आमकां सांगा तरी न्हू। प्रॉब्लेम बाबा हिंगा सगळें उदक गळटा आनी आमकां हिंगा सारकें बसोवंक मेळना आनी निवळसाण ना आनी हिंगा लोकांक सगळें प्रॉब्लेम जाता कितें म्हणून झगडटाय लुगरां लागून आपल्याले तुपलेलो जागो झगडटाय मागीर कोण न्यू येताय तांकां जागो मेळना पयलीं लोक येता तो झगडटा आनी उदकां बसोवंक पडटा। तुमी मातशें आमगेलें एक्शन घे बाबा। आनी ते म्युनिसिपालिटी घेवन येता ते चिटार घेवन येता कितें मोडके घेवपाक येता काय तुमगे टॅक्स कितें घेता ते आमगे टॅक्स घेताय बाब ते कडल्यान इन गोवा चॅनल जो आहा आनी आमचे रिपोर्टर सांगायचे बुदय देकर हांच्या मना कडल्यान देव बरें म्हणटा कारण खंय तरी आमकां आमी हिंगा बाजारांत येयल्ले तेन्ना इन गोवान एक आपल्या स्वताच्या हाजेर हे करून हिंगा एक न्यूज एक लोकां मदीं अवेरनेस हाडले कारण मार्केटान लोक असो सहज भितर सरतात आनी बुधवारा बी असोच लोक भितर सरता आनी वायर सकयल देवल्या कारण शॉक बी मारपाक शकतालो। हांव इन गोवाचे अभिनंदन करता बुदय देकर हांकांय देव बरें करूं म्हणटा कारण एक बरे पैकी काम थिंगा करता। तेच बरोबर हांव चीफ ऑफिसर सांगेचे सिद्धार्थ प्रभू आमचे इंजिनियर भागीराज बोल्लेकर हांचे आभार मानता कारण क्विक एक्शन तांणी घेतलेले आहा। आमचे सुपरवायझर म्युनिसिपालिटी लुईस हांचे देव बरें करूं म्हणटा कारण तांणी आतां ग्रुपान घातलेल्या की आमी काम सुरवात करतात आनी आमचे कॉन्ट्रॅक्टर हांव तांकां सांगलां की बाबा काम हें बरे पैकी जावपाक जाय कारण लोकांक आतां ते टेम्पररी बील जाल्लें फाल्यां सिमेंट फुगल्यार कितें पडपाक शकता पूण तांणी आपल्या लेवलाचें काम जें इलेक्ट्रिशियन म्हणून तें बरें काम केल्लें आहा। पूण फाल्यां सिमेंट जरी पडटा जाल्यार कुडको पडटा जाल्यार तें काम तांकां लागना तें फाल्यां उदक एक फुगता जी फूग मारलेली आहा आनी तेन्नाय सांगलें चेअरपर्सनाक फक्त इन्स्पेक्शन केलें म्हण जावचें ना इन्स्पेक्शन केल्यार सुद्दां मनशान म्हणटा तें प्रोएक्टीव जावन ताचेर एक्शन दिवपाक जाय आनी पळय सगळीं कामां मिडियाच मुखार हाडटली आनी मिडिया मुखार हाडटा आमी कावन्सिलर कित्याक जाय सगळीं कामां रिपोर्टर आनी मिडियाच जर मुखार हाडटले जाल्यार कावन्सिलर निवडून येवपा नाका ही म्युनिसिपालिटी कडून मिडिया कडेन दिवपाची बाबा तुमीच मिडिया ही सांग्याची म्युनिसिपालिटी चलया कारण मिडिया म्हाका दिसता बरे रितीन म्युनिसिपालिटी चलता। नमस्कार आमी सांग्यार आसा सांग्याचे डेप्युटी कलेक्टर सकलची पॅसेज आसा थंय आसा काल इन गोवान स्पेशल न्यूज केल्लो आनीक कावन्सिलर जो आसा जो मेशू डिकोस्ता हेणी सुद्दां सांगलें की खंय तरी चेअरपर्सन आसा प्रोएक्टीव जावपाक जाय म्हण आनी प्रोएक्टीव खरेंच चेअरपर्सन जाता काय खबर ना पूण काम जें आसा आमी काल जे काम दाखयल्लें कशे पद्दतीन लायटीची वायरी आनी स्टँड जो आसा खोसोन पडलो आनी कशी दुर्घटना जावपाक शकता हें सविस्तर सांगलें तितून मेशून क्लियर केल्लें आनी हेजे नंतर आयज पळयता कामाची सुरवात जाल्ली आसा आनी सगळें क्रेडीट जें आसा तें मेशून जो कावन्सिलर आसा तेणी हांगा सेवक दिल्ले आसा म्युनिसिपालिटीच्या स्टाफाक दिल्ले आसा। हांगा आमी जेन्ना येयले इन गोवा जेन्ना टीम हांगा येयली तेन्ना आमी चेअरपर्सन आहले चेअरपर्सनाक विचारलें की हें काम अशें पद्दतीन जालां तुका लक्षांत ना काय म्हण तुका खबर ना। चेअरपर्सन इन गोवाच्या माध्यमा कडेन उलोवपाक टाळाटाळ केली आनी हांगच्यान पसार जाल्ले आसा। मग असो चेअरपर्सन प्रोएक्टीव जावपाक जाय हे गजाल खरी आसा असो चेअरपर्सन सांग्यार कितपत काम करपाक शकता हें एक ताजें उदाहरण जें आसा तें हांगा दिसून येता। खर तर आयज चेअरपर्सनान सांगपाक जाय आसलें की आपूण खंय तरी बिजी आसली आनी आयज आपण हें काम करपाक लायिल्लें आसा म्हण पूण खरोखरच सीओ हांगा एक्टीव आसलो म्हणून एक काम जालां असो कावन्सिलर मेशू डिकोस्ता हांणी सांगलें आसा। आयज जरी कामाची सुरवात जाली जाल्यार बिल्डिंगेचे गळटेचें कितें हो एक क्वेश्चन मार्क आसा। खरी तूं प्रोएक्टीव जर आसा जाल्यार ही बिल्डींग जी गळटा पळय ती सारकी करून दाखोवपाची आसा। तुमच्या काउन्सिल मिटिंगेक हो विषय तातडीन येवपाक जाय। मेशो विरोधक आवाज करतलो पूण खंय तरी तूं सत्तेर आसा हेजर तूं खंय तरी हांगा
फर्स्ट पर्सन असल्या कारणान तुवें हो खंय तरी ग्रांटेड न धरता खंय तरी तेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. म्हणून एक सुरक्षा किंवा सुरक्षेच्या संदर्भात जेन्ना अशी बिल्डिंग डेंजर पोजिशनार आसा तेन्ना खंय तरी एक्टीव जावपाची तितलीच गरज आसा अशेंय मॅथ्यू डिकोस्टा तशेंच स्थानीक जे बिझनेस करतात ते सांगतात. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.